Yeah. हो एक खूप डिमांड असलेलो आमचो श्री गुरु बसवा सेवा ट्रस्ट मुरगांव त्यांचो जेन्ना आमचे सगळे सर हे जे चेअरमॅन आसा हेजे सर B.S. इंगरली तसोच व्हाईस चेअरमॅन आसा डॉक्टर R.B. पाटील म्हणजे सेक्रेटरी आसा त्यांचो कल्याण शेट्टी आणि तशेंच जॉयंट सेक्रेटरी पुष्पसाद आणि ट्रेजरर पारसी तेंच्यांनी जेन्ना म्हाजे कडेन एप्रोच जाले एक 1.5 वर्सां पयलीं आणि तेंच्यांनी सांगले तेंचो जो बरियल ग्राउंड आसा हो हांगा बोगद्याचेर जो हिंदू कम्युनिटी भितर आसा तो खंय तरी वायट कंडिशनान आसा आणि तेज्या लागून ताका एक ब्युटिफिकेशन जाय म्हणून सो तेज्या लागून तेंचो रिक्वेस्ट घेवन तेंचे आदाराचेर हांवें आयज तो अंडर MLA लेड फंड हे बाकीचे जे न्हू अंडर MLA लेड फंड्साचे अंडर आमी हो प्रोजेक्ट घेतलेलो आसा हो डेव्हलपमेंट एंड ब्युटिफिकेशन ऑफ बरियल ग्राउंड इन हिंदू कम्युनिटेरियम एट बोगदा इन मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी आणि हे MLA लेड फंडाच्या अंडर घेतलेले आसा हेजो कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा जो काम करतलो तो आमचो UVR डेव्हलपर्स म्हणून आसा फोंडाचो सो तो ताका कॉन्ट्रॅक्ट मेळ्ळो आसा आणि हो टोटल एस्टिमेट इज मोर दॅन अराउंड 30 लॅक्साचो हो प्रोजेक्ट आसा आणि मेन म्हणटा कितें हेजी गरज आसलेली काळाची गरज आसलेली कितें आयज तुमी पळयता हो जो बरियल ग्राउंड आसा एक मनीस जेन्ना जल्माक येता जेन्ना आमी खुशी ते मनशाचे सेलिब्रेशन करता आनी जेन्ना एक मनीस हे जगांसून वयता जाल्यार ताका खंयतरी ताका विदा करतना ताका बाबा तो एक जागो एक बरो आसचो असो सगळ्यांक दिसता आनी हे जे वायट कंडिशन पयल्या उपरांत खंय तरी म्हाका दिसलें की हेजी ब्युटिफिकेशनाची गरज आसा आनी त्या प्रमाणे आमी हो प्रोजेक्ट घेतलेलो आसा आनी आयज खंय तरी जो तेंचो डिमांड आसलेलो आमचो श्री गुरु बसवा सेवा ट्रस्ट मुरगांवचो कित्याक तांकां त्या ट्रस्टाक तेंचे ऑलमोस्ट आतां 25 इयर्स जाल्यार एक 2 दीस पयलीं संडेच तेंचे 25 इयर्स सिल्वर जुबली सेलिब्रेशन जाल्लेले आमचे पंचायत हॉलान चिकाली सो अशे तेंचे प्रोग्राम तेंचे आनी तेंची एक बरी संस्था हांगा गोंया भितर सगळे कडेन आसा आनी हो मुरगांव तालुका भितर तेंच्यांनी एक हो ट्रस्ट 25 वर्सांनी चलयता सो आमच्या तर्फे एज अ लोकल MLA ऑफ दीस कॉन्स्टिट्युन्सी मुरगांवचो हांवें हो प्रोजेक्ट आतां MLA लेड फंड्सांसून घेतलो आनी हो म्हाका दिसता आयच्यान आमी स्टार्ट जाता हांव मागता हे कॉन्ट्रॅक्टराचेर कितें बेगीनच्या बेगीन तेणें जें काम आसा हे पावसाच्या पयलीं कंप्लीट करून घेवचें म्हणून ताका इन्स्ट्रक्शन दिल्लेलें आसा आनी म्हाका दिसता हे सगळे आमचे बऱ्या भशेन जातले हेच न्हू कित्याक हांगा आमी पळयता आमची हिंदू क्रिमिटेरियम आसा ते सायडीक आमी पळयलेले आमची चर्चीची हे आसा कॅथलिकाची क्रिमिटेरियम आसा फुडें गेलेले आमचे मुस्लीम भावाची क्रिमिटेरियम आसा ही फूल एरिया जी आसा ती डेजिग्नेट केल्लेली आसा डिफरंट समाजाक आनी डिफरंट रिलिजनाक हे क्रिमिटेरियम बरियल ग्राउंड म्हणून हांगा डिक्लेअर जाल्लो आसा सो त्या प्रमाणे हो प्रोजेक्ट आमी घेतलेलो आसा आनी बाकीची जी आसा तेकावूय डेव्हलपमेंट तेकावूय खंय तरी डेव्हलपमेंटाची गरज आसा जाल्यार तेंचीय आमी कामां हातीन घेवपाक फुडें सरतले हे फुडें एस्टिमेट किती कॉस्ट कितलो आसा सर सो एस्टिमेट कॉस्ट इज अराउंड 30,35,696 हो तेजो एस्टिमेट कॉस्ट आसा जो बरियल ग्राउंडाचो डेव्हलपमेंट आनी ब्युटिफिकेशन हांगा लागून घातलेलो आसा एक प्रोजेक्ट कंप्लीट जाता जाल्यार तेजे मेंटेनन्साचे जे आसता ते लोकल बॉडीज कडेन आसता
की आमी खूब कडेन पळयता कितें लोकल बॉडीसान ही इनिशिएटीव घेवपाची. हे एकदां डेव्हलपमेंट आनी ब्युटिफिकेशन जाल्यार हांव एक एश्युरन्स दिता की एक रेजोल्युशन पास करून हेजे मेंटेनन्स आनी कितें आसा ते वील गेट इट डन फ्रॉम द मुर्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सील. कित्याक तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसतली की बाबा हो मेंटेन करपाक कितें गरज पडली जाल्यार तेंचे कडसून आमी हें करून घेतले. I would like to thank our beloved and very popular and dynamic leader, Shri Sankalp Amonkar, the MLA of Murmugaon constituency. And he is so kind-hearted and so much acceptable that we have put this proposal to him. Because if you see this condition of burial thing, it was in a very bad shape. Because some of our dear ones who have been buried here, inside there's only the garbage. You know, the plastics are there, glass pieces are there, tile pieces are there, and we feel very bad. I really agree with Sankalp sir that man celebrates two important events in the life. One is the birth and the other one is the death. You know, birth is a happy things are there, and whereas the death, although it is a sorrow thing, we bid farewell with dignity that needs the humanity. That's what humanity indicates. So when we said this to our Sankalp, overwhelmingly he has agreed, yes, we will have to do it and we will do it. And as his name itself indicates, his Sankalp means determination. He has done it, right? And because in the Hindu community, this Lingas and Veer Shaivas and all subcaste, right from top to the downtrodden classes, there we also got some low caste. Actually, we should not say it is meant for casteless society only, our Basaveswaras. So when they go for, all of them go for burial thing. There is no any cremation. Only in Hindu community, all murds and all things go for burial things. So that's the reason just we requested, sir. It is our, at least give us that good farewell to our people by beautifying this area of it. And we will also help him to maintain and extend our helping hand to him in whatever the way it is possible to maintain it. So I personally, on behalf of each one of us over here, you know, our community members and all our members, so grateful to Sankalp and government of Goa. You know, it's a wonderful thing they have given, because Goa is the state which is heaven on the world. We live very comfortably, very peacefully, and with a very good harmony. That's a very important thing. Our trust means for social work, and objective is basically for serve the society, right? For any kind of society, downtrodden school children or orphanages, or anyone, we go for helping them. So thinking that this will be a very good social work, that God will really bless our Sankalp and his future career. I, on behalf of our trust members and also on my personal behalf, I thank you very much, sir, for doing this kind of a wonderful job for us. At the outset, on behalf of Sri Guru Basava Seva Trust, we very sincerely express our gratitude and very sincere thanks to our Honorable MLA, Sri Sankalp Amonkar, for taking up this very important and much needed projects. It is not that only when we live we have a value, but when a person dies, his body too has a significance or a value, and therefore a dead body need to be respected and need to be sent very respectfully by performing all the rituals. As you all see, this burial ground was in a very bad condition, and really it needed a renovation, a development, and this work has been taken up by our own student, Sri Sankalp Amonkar, and we are very thankful to you, sir, and we wish you all the best. खरेंच बरें दिसता आमचो मुरगांवचो MLA संकल्प आमोणकर. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की बारीक गजाली ज्यो आसा आयज तेजी पॉप्युलरिटी वाडलेली आसा इतलेच खातीर की जे बारीक पासून गजाली आसा तो लक्षांत धरता. कोणी समज जर कितें सांगलें जाल्यार तो इमिजिएट तेजेर इम्प्लिमेंट करता. आयज म्हाका दिसता की तांचे समाज जो आसा लिंगायत समाज जो आसा तांच्यांनी एक तांकां प्रपोजल दिल्लें की बाबा हांगासर जे बरियल ग्राउंड जो आसा तो एक बॅड कंडिशनान आसा. तांच्यांनी एक तांकां सांगलेलें रिक्वेस्ट केल्लो की बाबा हो बरो करून दिवचो, आनी तेणी फाटी फुडें न विचार करता
आणि इमिजिएटली तेणी सांगलें की आपूण तो करतलो आणि तो आयज दीस येयल्लो आसा. आयच्यान फुडले थोड्या दिसान हो बरियल ग्राउंड जो आसा हो बऱ्या भशेन करपाचो आसा. हांव इतलें सांगूंक सोदतां की ह्या मुरगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे जे बारीक बारीक गजाली जे आसा, बारीक म्हणल्यार हे पासून व्हडली गजाल, पूण तुमकां सांगता जे तेजे लक्षान हाडून दिता तो सोमतोच इम्प्लिमेंट करपाक तयार आसता. असोच आमकां हे जाय, आमदार जाय. आनी म्हाका दिसता की हे सगळे जितले प्रोजेक्ट जे आसा ह्या मुरगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन हांव देवा कडेन मागता की अशीच ताका शक्ती दिवची आणि बरे बरे प्रोजेक्ट तेणी करून दिवचे. इतले सांगता. धन्यवाद. नमस्कार. आयज परत एकदा आम्ही कांय दिसा पयलीं आमी एका रस्त्याच्या उद्घाटना खातीर आमी सगळ्यांक मेळिल्ले. परत एकदा आयज आमी आमचो आमदारान जी इनिशिएटीव घेतल्या, जो हांगासर जी मसण आसा, जे ब्युटिफिकेशन करपाचें काम ताणें हातान घेतिल्लें आसा, तेणें थरयलां की आपल्या मतदारसंघात जी कामां आसा ती आपूण मन आनी तन धन करतलो. त्या खातीर तो आयज आमी हो जो ही जी मसूण आसा तेजें ब्युटिफिकेशन करपा खातीर ताणें हातीन घेतिल्लें आसा. तांकां यश आवडटा आनी अशेंच तेज्या हातांतल्यान मुरगांव मतदारसंघाचो विकास जावचो, डेव्हलपमेंट जावचें अशी आस्त बाळगिता. इनिशिएटीव घेवन हे व्हडलें धाकटें काम, व्हडलें काम, खरेंच ह्या कामाक खूब म्हत्व आसा. आमच्या हिंदू हेतून जशें जन्माक येता तसो मनीस मरता सुद्दां, पण मरतना सुद्दां ताका बरो रिस्पेक्ट दिवन ताका बऱ्या कंडिशनांत पावोवपाचो आसता, रिस्पेक्ट दिवन. सो ते काम आज आमी हातात घेतलेलें आसा. लिंगायत समाज हो कितें हिंदू पासून वेगळो न्हू. हो समाज जसो कर्नाटकात पॉवरफूल आसा तसो देशभर विचारलेलो आसा. आणि हो समाज आज गोंयांतय सुद्दां एक बरें स्थान दवरून आसा. तेंची मागणी 1.5 वर्सां पयलीं तेंच्यांनी संकल्प बामणकराकडे आमच्या आमदाराकडे त्यांनी दिली आणि सरान आमच्या रोखडे एश्युरन्स दिले की तुमचे काम करतले आम्ही म्हणून. आणि MLA फंडासून हो प्रोजेक्ट ते हँडल करतात, ही एक बरी व्हडली गोष्ट. आणि दुसरी गोष्ट म्हटल्यार आमचे जे हे हिंदू स्मशानभूमी आसा थंयसर काही त्रुटी आहात, खूप गोष्टी थंयसर जावपाचे गजाली आसात. थंयसर सुद्दां ते सुद्दां काम तेणी डेव्हलपमेंट करपाचें, हे सुद्दां ह्याच बरोबर ते सुद्दां काम करपाचें असं हांव आव्हान करता. कारण खूप जाणांची डिमांड थंयसर बी आसा. सो हे एक बरें ब्युटिफिकेशन जावन हेका एक बरें स्थान अशें दिसपाचें. स्मशानभूमी म्हटल्यार एक दोळ्या फुडें तकलेत एक येता की स्मशानभूमी म्हटल्यार एवॉयड करपा सारको जागो, पण असो जागो हयसर जावपाक जाय की लोकांक दिसपाक जाय की हे बरें उद्यान कशें, गार्डन कशें जावपाक जाय. अशे 2 शब्द सांगून हांव पुरे करता. धन्यवाद.